Joshua chapter 10 जी 5 अमोरीत राजांची आघाडी दक्षिण पॅलेस्टिनीच्या गांव जिखून घेतात. जिबेओनितां आड 5 राजा झूज करतात. जेरिकोक आनी ताच्या राजाक केलोलें तशेंच जोशुआन आई शाराक आनी ताच्या राजाक करूंक तें शार आपल्या ताब्यान करूंक ताचो भस्म केलो म्हूण आनी तशेंच जिबियोनांत वस्ती करपी मनशां इस्रायला कडेन शांती करून तीं थंय रावतात म्हूण जेरुजाल्याच्या राजा आडोनी जेडेकाच्या कानार पडलें. जिबियोन शार सगळ्या राजधानी शारां परस व्हडलें आसलोल्यान आनी ताचे सगळे नागरीक बलिश्ट मनीस जाल्ल्यान लोकांचेर भिरांत पडली, कित्याक जिबियोन आई शारावन व्हड आसलें. म्हणटच जेरुजाल्याच्या राजा आदोनी जेडेकान हेब्रोनाच्या राजा होहामाक, जामुताच्या राजा पिरामाक, लाकिशच्या राजा जाफियाक आनी एग्लोनाच्या राजा देबिराक असो निरोप धाडलो. जिबियोन शारान जोशुआ आनी इस्रायलितां कडेन शांती केल्या. हाका लागून तुमी यात आनी ताचेर आक्रमण करूंक म्हाका आदार दियात. अमोरितांचे 5 राजा म्हणजे जेरुजाल्याचो राजा, हेब्रोनाचो राजा, जामुताचो राजा, लाकिसाचो राजा आनी एग्लोनाचो राजा एक जाले आनी आपल्या फौजां बरोबर जिबियोनांत वचून ताचेर गुरी घालून आक्रमण केलें. जोशुआ जिबियोनाच्या आदाराक येता. जिबियोनाच्या मनशांनी गिलगालांत आसलोल्या तोंबूंत जोशुआक असो संदेश धाडलो. तांकां तुज्या चाकरांक सांडिनाका. दोंगरी वाठारांत रावपी अमोरीत राजा आमचे आड एकठांवल्यात. ह्या खातीर बेगीन हांगा येवन आमकां वाटाय आनी आदार दी. गिलगालांत थावन जोशुआ सांगाता सगळे झुजारी आनी बलिश्ट मनीस आसले. सर्वेस्परान जोशुआक म्हणलें, ह्या लोकांक भिवू नाका. हांवें तांकां तुज्या हातांत घाल्यात. तांचे मदलो कोणूच तुजे आड उबो रावूंक शकचो ना. गिलगाल थावन आख्खी रात चल्ल्या उपरांत जोशुआन तांकां अवचीत धरले. वयर थावन आदार. जिबियोनांत इस्रायलाच्या दोळ्या मुखार सर्वेस्परान तांकां दुस्पटायले आनी हारयले. त्या फुडें बेथोरनाचे देंवते पर्यान तांची फाट धरली आनी आजेका तशेंच माकेडा मेरेन तांकां तोळमो लायले. आनी ते इस्रायला मुखावेले बेथोरनाचे देंवतेर पळून गेले तशे सर्वेस्परान सर्गांत थावन आजेकांत कोरव्यांचो पावस धाडलो आनी ते मेले. इस्रायलकारांनी तलवारांनी मारलोल्यावन कोरव्यांच्या पावसा उदेशीं ओदीक मेले. सर्वेस्परान अमोरितांक इस्रायलितांचे आधीन केल्या त्या दिसा जोशुआ सर्वेस्परा कडेन उलयलो. इस्रायला मुखार जोशुआन म्हणलें, सुरिया जिबियोनाचेर आसा थंयच राव आनी तूं चोंद्रीम आयजालोनच्या फालक्यार. पोरयान आपल्या दुस्मनाचेर सूद घे. पोरयान सुरिया आसा थंयच रावलो आनी चोंद्रीम थांब-लो. नितिवंतांच्या पुस्तकार बरोilo-lem सुरिया मोलबा मोदींच थांब-लो आनी आख्खो दीस पर्यान पडूंक ना. सर्वेस्पर इस्रायलाच्या सांगाता झुजतालो. सर्वेस्परान मनशाचो तालो आयकल्लो असलो दीस आदीं व उपरांत केन्नाच मेळ्ळो ना. उपरांत जोशुआ आनी ताच्या सांगाता सगळी इस्रायल परजा गिलगालांत आपल्या तोंबूंत परतली. 5 राजा माकेदा धोलींत. पूण अमोरितांचे 5 राजा पळून गेल्ले आनी माकिदाचे धोलींत लिपून रावले.
माकेदाचे धोलींत 5 राजा लिपून रावल्यात ही खबर जोशुआक मेळ्ळी. धोलीच्या थोंडार व्हडल्यो फातरी घालात आनी राखण करूंक मनशांक पाठयात. तुमी बेकार रावून नाकात, दुस्मानाची फाट धरात, तांची परतोवपाची वाट बंद करात, तांच्या नोंगरांनी तांकां भितर सरूंक दिवं नाकात, कित्याक सर्वेस्परा तुमच्या देवान तांकां तुमचे आदीं केल्यांत. जोशुआन आनी इस्रायेलितांनी तांकां हारोवन मारून उडयले तेन्ना पळापळ काडलोली तांणी कोटांनी आसरो घेतलो. सगळी परजा माखेदांत जोशुआशी तोंबून शांतायेन परत आयली आनी इस्रायेला आड उलोवंक कोणाक धादोस जालें ना. तेन्ना जोशुआन म्हणलें, धोलीचें तोंड उगडात आनी त्या 5 राजांक म्हजेशीन हाडात. तांणी तशें केलें. धोलींतल्या 5 राजांक, जेरुसालेमाच्या राजाक, हेब्रोनाच्या राजाक, जामृताच्या राजाक, लाकिशाच्या राजाक आनी एग्लोनाच्या राजाक जोशुआशी वरचे पासत भायर हाडले. जेन्ना ह्या राजांक भायर हाडले तेन्ना जोशुआन सगळ्या इस्रायेलकारांक जमयले आनी आपणा सांगाता गेल्ल्या झुजाच्या फुडाऱ्यांक म्हणलें, फुडें सरात आनी तुमचे पांय ह्या राजांचे गोमटेर दवरात. ते फुडें आयले आनी आपले पांय तांचे गोमटेर दवरले. जोशुआन फुडें म्हणलें, भिवूं नाकात, घोट आनी थीर रावात, कित्याक तुमी झुजतात तितल्या दुस्मानांक सर्वेस्पर अशें कोत्तलो. अशें म्हणून जोशुआन तांकां मारले आनी 5 झाडांचेर उमकायलोले आनी सांज जाय पर्यंत ते थंयच उमकोन उरले. दीस दायर पडतोच जोशुआचे आज्ञे प्रमाणे तांकां झाडां वयले देंवयले आनी ते लिपून आसलोले ते धोलींत घाले. धोलीच्या तोंडार व्हडले फातर घाल्ले आनी आयज पर्यंत ते थंय आसात. कानाचे दक्षिणी गांव जिखून घेतात. त्याच दिसा जोशुआन माकेदा आपल्या ताब्यांत केलें. तलवारीन ताचो भस्म केलो आनी ताचें आनी थंयसरल्या राजाचें सारकेंच निसंतोन केलें. थंय रावतल्याक एकल्याक पर्यंत ताणें जिवो दवरूंक ना. जेरिकेच्या राजाक केलें तशेंच ताणें माकेदाच्या राजाक केलें. जोशुआ इस्रायेला सांगाता माकेदा ल्हावन लिबनांत गेलो आनी ताचेर आक्रमण केलें आनी सर्वेस्परान ह्या शाराक आनी थंयसरले राजाक इस्रायेला आदीं केलो. इस्रायेलान थंय आसलोल्या सगळ्या जिव्या मनशांक मारून उडयले आनी जेरिकेच्या राजाक केल्लें तशें लिबनाच्या राजाक केलें. लिबना थावन जोशुआ इस्रायेला बरोबर लाकिशाक गेलो आनी ताचेर गुरी घालून आक्रमण केलें. सर्वेस्परान लाकीश शार इस्रायेलाच्या आदीं केलें आनी दुसऱ्या दिसा इस्रायेलान तें आपल्या ताब्यांत घेतलें. लिबनाच्या लोकांक केलें तशें सगळ्या मनशांक तलवारीन मारून उडयले. तेन्ना जेजेरचो राजा ओरां लाकीशाच्या आदाराक आयलो, पूण जोशुआन ताका आनी कोणाक जिवो दवरिनासतना सगळ्या लोकांक मारून उडयले. जोशुआ आनी सगळें इस्रायल लाकीश थावन एग्लोनाक गेले. ताका वेदो घालो आनी ताचेर झूज मांडलें. त्याच दिसा तांणी तें आपल्या ताब्यांत करून घेतलें आनी लाकिशाक केल्लें तशें सगळ्या जिव्यांक तलवारीन मारून उडयले. एग्लोन थावन जोशुआ आनी ताचे बरोबर सगळें इस्रायल हेब्रोनांत गेलें. तांणी तें आपल्या ताब्यांत केलें आनी तलवारीन थंयसरल्या राजाचें, शाराचें आनी सगळ्या जिव्यांचें निसंतोन केलें. आनी एग्लोनाक केल्लें तशेंच हांगासरूय कोणूच जिवो उरलो ना. तांणी सगळ्याचो भस्म केलो. उपरांत जोशुआ आनी आख्खें इस्रायल देबिरांत पावलें आनी ताचेर आक्रमण केलें. तांणी तें नगर ताच्या राजा आनी ताच्या शारां सयत आपल्या ताब्यांत करून घेतलें आनी तलवारीन सगळ्या जिव्यांक मारून उडयलीं. आनी हेब्रोनाक, लिबनाक आनी ताच्या राजांक केल्लें तशें ताणें देबिराक आनी ताच्या राजाक केलें. दखिणेच्या जैतांचो संक्षेप. अशें जोशुआन दोंगरी वाठार,
दोखिनी वाटेन आसलोलो वाठार सोकाळीं मोळां उतरान आनी तांच्या सगळ्या राजांचेर जोयत वेलें. एकल्याक पर्यंत जिवो दवरलो ना. सर्वेस्परान इस्रायेलाच्या देवान आज्ञा केल्ली तशें ताणें सगळ्याचें सारकेंच निसणटोन केलें. कादेश बारण्या ते गाजा पर्यान आनी गोशेनचो आख्खो प्रांत ते जिबेओना मेरेन जोशुआन तांचेर आक्रमण केलें. सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव इस्रायेला बरोबर झुजतालो देखून जोशुआन एकाच फाराक ह्या सगळ्या राजांचेर आनी तांच्या प्रांतांचेर जैत मेळयलें. तेन्ना सगळ्या इस्रायेला सांगाता जोशुआ गिलगालान आपल्या तोंबूंत गेलो. देवाचें उतर हें